नमस्कार येवकार सगल्यांक. सध्या आमी शिरगांवा आसा आनी सध्या वासुदेव भटजी आमच्या कडेन आहा. आमी ज्या जागेचेर तुमकां व्हरपाचें आसलें, मात सध्या उपासाच्या कारणान आमी त्या जागेचेर पावना. सध्या देवी जेन्ना अमगाणांतल्यान येवन सकाळी फुडें जेन्ना सातेरी देवळांतल्यान जेन्ना पयलो कौल जेन्ना दिवपाक स्टार्ट करता तेन्ना देवीक मदीं एक जागो आहा. त्या जाग्या वयल्यान देवी दोळे धांपून धांवता. नेमकें कितें तें आमी सध्या तुमचे कडेन घेवन येतले. खुबशे जाणांक खबर ना की देवी जेन्ना त्या जाग्या वयल्यान धांवता तेन्ना दोळे धांपून धांवता म्हणून. ओके भटजी, सध्या देवी जेन्ना त्या जाग्या वयल्यान धांवता, जेन्ना पयले कळस कोलवांक थंयच्यान स्टार्ट करता दिसता तेन्ना सातेरीच्या देवळांत कौल जसो जालो की गांवाचें जें पयलें घर आसा थंय पर्यंत वतना मदीं एक सादारण 100 मिटराची जागा आसा ती. ते वतना दाव्या वाटेन रवळू म्हणून एक त्या वेळार म्हणजे बरेचशे वर्सां पयलीं एक बरो श्रीमंत मनीस रावतालो. तो कितें जालें, सदां सगळ्यांच्या घरांनी देव वता तसो ताज्याय घरान देव वतालो तेन्ना, ना अशें न्ही. म्हणटकच तेन्ना कितें जालें, एका वर्सा देव तांच्या दारान येतना तो श्रीमंत आसल्या कारणान किंवा कितें तांच्या घरान जालें म्हणून कोण जाणा, ती सगळी वयर माळयेर बसली आनी मोलकरणी कडसून ओटी धाडून दिली. मोलकरणी कडसून ओटी धाडून दिली म्हणटकच देवीक आयलो राग आनी देवी थंयच्यान परतली, आपुणूच परतली आनी फुडल्या घरान पावली. फुडल्या घरान सगळी वेवस्था केली सदां करता अशी. फुडल्या घरान कौल जालो आनी ती रागान जेन्ना आयली तेन्ना दुसरें वर्स वयता पयलीं त्या घरांतले सगळे लोक सोंपले आनी तें घर मोडून पडलें. आनी जालें कितें की जात्रेच्या पयलीं एक 2-3 दीस लोक शेतान वताले थंय. म्हळ्यार पहाटे पळय जाल्यार थंय धोंडाची तळी आसा पळय, आतां धोंड न्हातात हांगा मेन तळी थंय एकटी बायल मनीस पातोडे फुडें सर्वात जाण 5 सुमार कपडे कितें तरी धुता थंय. म्हणटकच तो शेतान कोण वतालो ताणें विचारलें, आगे तूं बायल मनीस इतली पहाटेची हांगा कितें करता? तर आपूण त्या रवळूची पाळां धुता म्हणून. म्हणून तेन्ना मागीर तें कळ्ळें लोकांक की त्या घराचें घर सगळें जें मोडलें तेचे म्हणजे सगळे पाळ मूळ तिणें ना करून उडयलें. म्हणून तेन्ना पासून त्या जाग्यार देवी आपूण स्वता दोळे धांपून धांवता, म्हणजे थंय नजर घालिना. त्या जाग्याचेर आतां आमी आयकलां तो पर्यंत एक झाड सुद्दां जायना म्हणून ना. त्या येता जी आसा पळय जागा त्या सादारणपणे ह्या गोश्टी म्हाका दिसता 150 वर्सां जावन वतली. 150 वर्सांनी खरें म्हणचे जाल्यार थंय व्हडली झाडां लावपाक जाय आशिल्ली, पण थंय पळय जाल्यार ताळखिळो सुद्दां ना. तुमकां आतां कितले वर्सां जालीं भटजी तूं म्हाका आतां वयाची जाली 69 वर्सां. तेच्या पयलींच्यान हें सगळें म्हणजे स्टार्टींग आमचे बाबा पयलीं तेंच्यांनी बीन तांकां बीन ना तेंच्यांनी पळोवना थंय. फक्त थंय इतकेंच जाता म्हणजे काही लोक पयलीं ते मातयेची हें आसताले न्ही तुळशी, फुडें थंय ते भाट बरें आसा म्हणून हाडपाक केन्नाय वताले. मागीर इतके खंडार ते नळे मेळपाक लागले, तो पर्यंत मागीर लोक ते वचत ना. आतां त्या जाग्याचेर फक्त म्हाका दिसता पार्किंगूच जाता, फक्त लोक गाडी अड्यात दवरता आनी कांय जायना कांयच ना. आनी थंय घर बी आतां कोण बांदचें ना, हाज्या फुडेंय बांदचें ना, कारण थंय देवीची नजर पडना जाल्यार घर बांदून फायदो हेका मागीर वयचें ना. तेन्नाच न्हू ते कळत जेन्ना कौला पयली स्टार्ट जाता थंय गांवान वता लेफ्ट सायडीकूच जागा तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु. दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.